like, subscribe and get notified. With the rising number of scrapped vehicles in Vasco, the Mormugao Municipal Council, MMC, in coordination with the traffic police, has launched a drive to tow away all such vehicles. MMC chairperson Girish Borkar stated that the initiative aims to clear scrap vehicles from the streets and improve public spaces. Owners of the towed vehicles will be required to pay a fine in order to reclaim them. ड्राइव आम्ही जो सुरू केला ते स्क्रॅप गाडयो हांगा येवन जशें आमदारान सांगला खूप घाण करता हांगा वास्को सिटीनूच न्हू म्हटल्यार पूर्ण वाड्यार थोडे लोक कशे आपल्याची पार्किंग म्हणून एक नेवी दुसरी कार येवच्या पयलीं थंयच ती कार थंयच दवरता आनी थंय लोक बसून सोरो बिरो पिता पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आव्हान करता बाबा विथीन 2 म्हयन्या भितर खंय तुमी तुमच्या गाडयो आसा तुमी विलावट लावात नाल्यार आमी जेन्ना उखलतले जेन्ना मागीर कोणीय कॉल करून आमकां कोणीय मिनिस्टर आसूं नाल्यार आमदार आसूं आमी तुमकां तुमची फायन भरून तुमकां परत तुमकां गाडी व्हरोंक पडटली पूण तुमकां वाटेर कोणाच्या थंय गाडी धरूंक मेळची ना सगळ्यांक सांगता वास्को जितल्यो गाडयो आसा तांकां कित्याक आमकां त्रास पडटा आतां पळय आमी ट्रॅफिकाक व्हेकल दिले आमी लेबल लायले आमकां खर्च जाता पूण खंय तरी आबा सिटी बरी दिसपाक जाय म्हण तुमी खंय तरी हातभार लावपाक जाय आनी हांव सगळ्यांक जे सोशल एक्टिविटीज आहा एक्टिविटी मागीर आमचे कावन्सिलर आहा तेंच्यांनी आमकां खंय ना खंय मदत करपाक आपणाच्या वॉर्डान खंय तरी गाडी दवरलेली आसा उरल्या थंय पार्किंग जाता एम्बुलन्स येवपाक प्रॉब्लम जाता मागीर फायर ब्रिगेड येवपाक जाता खंय तरी उरल्या जाल्यार तेंच्यांनी नंबर दिवचे आमी ताबडतोब तांकां नोटीस धाडून 4 दिसाची नोटीस धाडून ती गाडी काडटले.